In our Konkani Riddles contest, today's presenter is Bella Colasso from the UK. Bella is originally from the village of Benauli, rich in culture, theatre and art. She is active in the UK in promoting our mother tongue Konkani and leaves no opportunity to organize events to promote Konkani and other Goan cultural programs there. She has praised Chikali Bio Crusaders for giving global Goans a chance to present the Konkani riddles in this unique cultural and heritage contest. Enjoy this 29th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang from Chikali Bio Crusaders. नमस्कार गोंयकारा, हांव बेला कोलासो गांवान बाणावलेचे रावता लंडन शारांत फिंचली गांवान. म्हज्या फाटल्यान दिसता तो देखावो जावन आसा हांगासरल्या एका पाकाचो. हांव लंडन आसल्यार सुमार 10 वर्सां जालीं. आमी गोंयकारां गोंयांत हांव पयस आसात खरी, पूण आमचें काळीज आनी मन गोंयांत आसा. आमी परदेसान आमची मायभास कोंकणी उलयतांव आनी वापरतांव. हाका लागून आमकां वेळ मेळटा तेन्ना आमी आमची गोंयच्यो परबो, फेस्तां, तियात्र, डान्स, गोवा डे अशें मनयतांव. चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांणी आमची गोंयची संस्कृताय सांबाळचे खातीर एक पारकोण्याची स्पर्धा घडोवन हाडल्या. ती तुमचे मुखार दवरपाक म्हाका भोव अभिमान भोगता. ह्या वर्साक तांणी परदेसांत आसलेल्या गोंयकारांक संदी दिल्या हें पारकोणें तुमच्या मुखार दवरूंक. पारकोणें आमचें दायज, आमी तें राखूंक आनी सांबाळूंक जाय. पारकोणी आमची जाणटीं जायतीं खेळटालीं तांच्या तेंपार, पूण आमकां ती खेळूंक संदी मेळोंक ना. ही संदी चिकाली बायो क्रुसेडर्सान पारकोणें तुमच्या मुखार घालपाची म्हाका दिली देखून हांव तांकां काळजान तान दिनवासतां. आनी तुमचे मुखार हें म्हज्या आयच्या दिसाचें पारकोणें दवरता. पारकोण्यांचो जबाब सारको दितेल्याक 15,000 इंडियन रुपीज इनाम आसतलो. तो आयकात तुमचे मुखार म्हजें पारकोणें अशें. दर्यादेगेर कावडो मेला, सगल्या लोकांक सुताक. कितें तें सांग. दर्यादेगेर कावडो मेला, सगल्या लोकांक सुताक. कितें तें सांग. देव बरें करूं.